प्रेज द लॉर्ड. सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नावाने तुमका सोमेस्तांक बॉर्न अगेन इन जीसस क्राइस्ट दैविक चॅनलाक स्वागत. मगाच्यानो बॉर्न अगेन इन जीसस क्राइस्ट एक चॅनल मात नाही, ते एक मागण्याचे चॅनल जावन आसा. आमच्या हर एक वीक्षकापासून आम्ही मागणे करतले. मगाच्यानो आयचो संदेश जावन आसा दैविक कुटाम. कुटाम दैविक कुटाम म्हळ्यार कितें? आमकां ह्या संवसारांत एक कुटाम आसा न्ही. आमी एक कुटुंबा भितर, आमी कुटुंबाच्या भितर आमी जियेता. तशेंच देवाचें एक कुटाम आसा. कशें आमकां आमच्या कुटुंबांत आमकां एक बापूय आसा आनी आवय आसा, तशेंच मोगाचें न्हू दैवीक कुटुंबाक एक बापूय आसा आनी तो जावन आसा आमचो सर्गीचो बाप. आनी आमी दैवीक कुटुंबाचे सांदे जाय जाल्यार आमी कितें करी जाय? दैवीक कुटुंबाचे सांदे जाय जाल्यार कोणी जावं दी, आकाशा पंदर जियोसो तो खंयच्या देश असो जावं दी, खंयच्या राष्ट्र असो जावं दी, ताणें पयल्यान पयलें काय गरजे म्हळ्यार त्या बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या जेजू क्रिस्ता ताणें विश्वास दवरी जाय. आनी विश्वास दवरल्यार मात्र पावना, ताच्या उतरा प्रमाणे चला जाय. कोणी जावं दी, बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या जेजू क्रिस्ता थंय विश्वास दवरून ताच्या उतरा प्रमाणे चल्ल्यार तो सर्गीच्या कुटुंबाचो सांदो जाता म्हणून आमकां पवित्र पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटा. आनी सांदो मात न्ही, आमकां अशें वाचूंक मेळटा, कोण ताजे एकल्याच पुता सोम्या जेजू क्रिस्ता विश्वास दवरता पळय ताका देवाचो भुरगो या देवाची भुरगीं जातात म्हणून आमकां पवित्र पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटा. वय मोगाचें न्हू, कशें आमकां ह्या संवसारांत कुटुंबाची गरज आसा की, तशेंच मोगाचें न्हू ताजे एक व्हरती गरज आमकां सर्गीच्या कुटुंबाची आसा. हालेलुया. आनी त्या सर्गीच्या संवसारी कुटुंब मागीर सर्गीच्या कुटुंबाक व्यत्यास कितें म्हळ्यार संवसारी कुटुंब एक दीस मुक्त जाता. हालेलुया. संवसारी कुटुंब एक दीस मुक्त जाता, कारण ते संवसाराचें जावन आसा. पूण सर्गीचें कुटुंब ते निरंतर जावन आसा, कारण ताका ते मुक्त जावचें न्ही. हालेलुया. ते शाश्वत जावन आसा. कशें आमचें सर्गीचें जिवीत ह्या संवसाराचें जिवीत शाश्वत न्हय, आमचें सर्गीचें जिवीत शाश्वत म्हणून हांवें सांगच्या उतराचो अर्थ. देखून मोगाचें न्हू आमी चड आनी चड त्या सर्गीच्या कुटुंबांत स्थिर रावंक आमी प्रयत्न करचें. आनी रावचें कशें? देखून मोगाचें न्हू जाकोबान बरयलें पत्र 4 अध्यायांत 8 वाक्यांत आमकां अशें वाचूंक मेळटा, देवाक तुमी लागीं सरा आनी तो तुमकां लागीं सरतलो. वय मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत आमी प्रथम स्थान कोणाक दी जाय? सोम्या जेजू क्रिस्ताक दी जाय म्हणून ह्या उतराचो अर्थ. हालेलुया. आमच्या जिवितांत प्रथम स्थान आनी चड महत्व आमी जेजू क्रिस्ताक दिल्यार आनी ताच्या उतराक दिल्यार आमी खंडीत जावन सर्गीच्या कुटुंबांत आमी स्थिर रावता. कारण कितें म्हळ्यार उतरांत आमकां अशें म्हणटा, देवाक तुमी लागीं सरा आनी तो तुमकां लागीं सरता. आमी देवा थंय लागीं रावल्यार तो आमचे संगी जियेतलो म्हणून ह्या उतराचो अर्थ. देखून मोगाचें न्हू कोलोसायकाराक बरयलें पत्र आमकां अशें वाचूंक मेळटा 3 अध्यायांत 1 वाक्य, क्रिस्ता सांगाता जर तर जिवंत जाल्या तर सर्गीच्यो वस्तू तुमी अत्रेगा. आनी थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा. संवसारी वस्तूंक गमान दिनासतना सर्गीच्या वस्तूक चड मोल दिया. हे आमी करी जाय मोगाचें न्हू. आमी ह्या संवसारांत जियेता. वय ह्या संवसारांत आमी जिये जाय, पूण एक आमी समजून घेवंक जाय, हो संवसार आमकां शाश्वत न्हय. हालेलुया. देखून मोगाचें न्हू आमी संवसारी वस्तूक चड गुमान दिनासतना सर्गीच्या वस्तूक चड मोल दी जाय म्हणून सांत पावल कोलोसायकारान बरयल्या पत्रांत आमकां वाचूंक मेळटा. हालेलुया. क्रिस्ता सांगाता कशें आमी मोगाचें न्हू हांवें पयलें वाचले प्रमाणे आमी देवाच्या लागीं सरता म्हळ्यार आमी क्रिस्ताच्या सांगाता जियेले उपरांत आमी फस्ट ऑफ ऑल काय गरजे सर्गीच्या वस्तूचेर आमी
आत्रेका म्हणून बरयला आमी सर्गींच्या वस्तू तर सर्गींचे वस्तू म्हळ्यार कितें सर्गींचे वस्तू म्हळ्यार सर्गींचे जिवीत हालेलुया आमी चड आनी चड सर्गींच्या वस्तू वयर आमचें मन दवरी जाय ह्या संवसाराचेर आमी चड मन दवरनासतना संवसार आमकां जिवंक जाय पूण ह्या आमच्या संवसारी वयर आमी चड आनी चड आमकां थोड्यांक आशा आसा आमी कितले जाय तितले करी जाय ह्या संवसारांत हे करी जाय तें करी ही आस्त ती आस्त आमी करी जाय म्हणून मन आसा पूण देवाचे उतार आमकां काल सांगता ते शाश्वत न्हय हालेलुया आमकां शाश्वत जावन आसा सर्गींचें जिवीत आमी जिवंत आसतनाच आमी काल करी सोम्या जेजू ह्या संवसारांत म्हाका कितें मेळ्ळा ना जाल्यार तें व्हड न्ही सोम्या जेजू बट एक सोम्या जेजू ते तुजे सर्गींच्या राजाक हांवें म्हाका व्हरून तुवें फावय जाय आमी आतांच आमी त्या विशयान आमी मागणें कर जाय तो व्हड काल जाता म्हळ्यार देव आमचे आसक्त पळोवन आमचे मागणे पळोवन खंडीत जावन त्या सर्गींच्या जिविताक आमी कसो जाय व्हडलें ज्ञान संवसारांत देव आमकां दिता हालेलुया आनी तशेंच मगाचें न्हू फिलिपकारांक बरयले पत्रांत आमकां अशें वाचूंक मेळटा फिलिपकारांक बरयलें पत्र 3 अध्यायांत 14 वाक्य हांव तुमच्या मुखार वाचूंक आशेता मोगाचें न्हू शेवटी मेळोवंक आसलेल्या इनामाचेर दिश्ट कंसोवन म्हणजे जेजू क्रिस्तातय उंचले आपोवन मेळ्ळेल्यांक तयार आसलेले इनाम जोडीचे म्हणून हांव सदांच दवरता सांत पावलाचें चरित्र आमी वाचल्यार तो पाऊल जावचे पयले तो साऊल जावन आलो आनी एक ग्रेस्त कुटुंबांत जल्मल्लो व्यक्ती जावन आसलो साऊल ही आमकां ताजे चरित्रांत आमकां वाचूंक मेळटा एक ग्रेस्त कुटुंबांत जल्मल्लो जावन आसलो साऊल आनी एक व्हडलो हुद्दो त्या वेळार ताका सरकारान ताका दिल्लो त्या इस्रायलाच्या सरकारान ताका दिल्लो जावन आसलो एक दीस तो दामस्कांत ताका सोम्याचो ताळो तो आयकता आनी काल करता सक्कड सोड न्हू तो सांगता सक्कड सोड न्हू तो काल करता सोम्याच्या कामांत तो आपलो हात जोडता हालेलुया आनी सक्कड सोडल्या उपरांत सक्कड सोड न्हू ताजी ग्रेस्त काय जावन दी ताजी पदवी जावन दी सक्कड सोड न्हू साऊल आसलो मनीस पाऊल जावन तो मार पडता आमकां अशें वाचूंक मेळटा पाऊल जाता म्हण आनी तो त्या दळा सांत पावल आमकां अशें बरयता ताच्या पत्रांत शेवटी मेळोवंक आसलेल्या इनामाचेर दिश्ट कासून म्हणजे जेजू क्रिस्तातय उंचले आपोवन मेळ्ळेल्यांक तयार आसलेले इनाम जोडी जाय म्हणून हांव सदांच दवरता एका टायमार साऊल आसतना पयशांच्या पटल्यान दवोन आसलेलो हालेलुया एका टायमार पाऊल जेजू क्रिस्ताक वळखोवचे पयले पदवी ह्या पयशे ह्या संवसाराच्या फाटल्यान दवोन आसलेलो पाऊल आतां अशें बरयता हांव तें सक्कड सोड न्हू सर्गार म्हाका एक देवान एक इनाम दवरला हालेलुया त्या इनामा पासून तूं जोडी जाय म्हूण हांव सदांच दवरता आमी जाणटी जाल्यार सोमेस्तांनी ह्याच मनाची जावची गरज म्हजें हांव कशें दवरता पळय तुमी गी त्याच इनामा पासून तुमी धवा जाय ह्या वावंट करी जाय म्हणून पावलाची खुशी जावन आसा वय मोगाच्या न्हू आनी तर मुखार आमकां अशें वाचूंक मेळटा तर खंयचेय एक संगतींत वेगळ्या अभिप्रायाचे तुमी जाता जाल्यार देव तुमकां ते दाखोवन दितलो अशें आसता येदोळ पर्यंत आमी चल्ल्या त्या रस्त्यानच फुडें आमी मुखार वचूया वय मोगाचें न्हू एक क्रिस्तीय जिवीत म्हळ्यार एक दीस या आमी एक रेतीरेक वचून एक दीस मात्र हालेलुया प्रेज द लॉर्ड सांगचें न्ही ते आमी कंटिन्यू जावन करी जाय म्हण ह्या उतराचो अर्थ भक्तीपण म्हळ्यार एका दिसाचें मात्र न्हय तें या एक हप्त्याचें मात न्हय या एका म्हयन्याचें मात न्हय आमी मरता पर्यंत त्या भक्तीपणांत जियेचय हालेलुया त्या भक्तीपणांत जियेचय म्हणून ह्या उतराचो अर्थ मोगाचें तशेंच कोरिंथकारांक बरयलें पत्र 9 अध्यायांत 24 वाक्यांत आमकां अशें वाचूंक मेळटा एक रंगस्थळार दोवंक तांगताले सक्कडी दवरतात खरें पूण एकल्याक मात्र भोवमान मेळटा हे तुमी नेनात वय मोगाचें आमकां एक ह्या संवसारांत पळयतना एक स्पोर्ट्स म्हणून आसता ह्या स्पर्धांत भाग घेतलेल्या हर एकल्याक एक आशे हांवें प्रथम स्थान म्हाका मेळाचें जावं दी खंयचेय स्पर्धा जावं दी त्या खेळगड्याक मेन एक त्या ट्रॉफी वयर दोळो आसता आमी पळयता संवसारांत कितेंय करन म्हाका ती ट्रॉफी मेळा जाय हालेलुया देखून आमी मस्त प्रॅक्टीस करता न्ही खंयचोय स्पर्धा जावं न्ही विदावट प्रॅक्टीस आमी एका स्पर्धेक गेल्यार आमी सोलवता ही आमकां संवसारांत पळोवंक मेळटा न्ही खंयचेय स्पोर्ट्स जावं आमी ताका मस्त तयारी करता मस्त प्रॅक्टीस करता आनी टीम वर्क करता कालय करता आमकां एकच आमची एक आस ह्या संवसारांत ते प्रायज आमकां मेळा जाय
तशेंच मोगाचें न्हू सर्गारी देवान आमकां एक प्रायज दवरला. हालेलुया. संवसारांत मेळचे ते मुकूट जावन दी प्रायज जावन दी भावोन येता म्हूण आमकां कोरिंथकारां पयलें बरयल्या पत्रांत आमकां वाचूंक मेळटा. संवसारांत आमकां कितें मेडल मेळ्ळ्या री या कितें प्रायज मेळ्ळ्या री खंयची ट्रॉफी मेळ्ळ्या री एक आमी समजून घेवन घेजी ताका एक ना एक दीस ते भावोन येता, ते पाड जाता, कितलीं वर्सां दवरयत ते. बट सर्गार आमकां इनाम देवान दिल्यार ते भावानांतलें इनाम देव आमकां दिता म्हणून आमकां आत्तां 9ನೇ अध्यायांत 24ನೇ वाक्यांत आमकां वाचूंक मेळटा. खंयच्या कोरिंथकारां बरयल्या पयल्या पत्रांत. देखून म्हाका न्हू संवसारांत एक व्यक्ती कशें एक ट्रॉफी कनगे जाय, म्हाका ते प्रथम स्थान मेळा जाय, या प्रथम बहुमान मेळा जाय म्हणल्या उद्देशांत एका स्पर्धेंत भाग घेता की तशेंच मोगाचें क्रिस्तीय जिवीत म्हळ्यार आमकां एक आशय आसा जाय. हालेलुया. आमकां आशय आसा जाय, आमी काल जाय म्हाका की त्या सर्गींचे भाव जागो म्हाका मेळा जाय, सर्गार म्हाका एक स्थान देवान दी जाय. हालेलुया. त्या जाग्याक वचून पावा जाय म्हणलो आशय आमचे भितर आसा जाय आनी आमचे आशे पळोवन देव काम करता. आनी काल जाय आमी त्या आशे आमकां मेळा जाल्यार आमी काल जाय एका आमी त्या आतां स्पोर्ट्स म्हळ्यार स्पोर्ट्साक थोडे नियम आसात न्ही. नियम नाटलो स्पोर्ट्स संवसारांत खंय सोयना. ताका एक अंपायर आसा, पळय जाय एक स्पोर्ट्साक एक अंपायर आसा आनी नियम आसा, रुल्स आसात न्ही. त्या रुल्सा प्रमाणे खेळल्यार या नियमा प्रकार गेल्यार मात्र ताका ट्रॉफी ताका मेळटा, नाजाल्यार स्पोर्ट्सांत तांकां भायर घालतात मोगाचें. नाजाल्यार तुका त्या स्पोर्ट्साक तुका तातूंत पात्र घेवंक जायनात. आनी पयलें सांगतात रुल्स मोडल्यार खंयच्याय स्पोर्ट्सांत पळयात तुमी रुल्स मोडल्यार ताका मदल्यान त्या टिमाक जावन त्या व्यक्तीक तांणी भायर घालता जायना. कारण कितें म्हळ्यार ताचे भितर एक नियम आसा. तशेंच मोगाचें न्हू सर्गींचे प्रायज ह्या सर्गींचे जिवीत मेळ्ळा जाल्यार ताका एक नियम आसा. त्या नियमा प्रकार गेल्यार मात्र त्या व्यक्तीक सर्गींचें जिवीत मेळटा. हालेलुया. आनी तो मुकूट आमकां मेळटा आनी तो मुकूट मेळ्ळा जाल्यार आमी म्हज्या स्पोर्ट्सांत हांवें दवरल्यार मात्र म्हाका प्रायज मेळटा ह्या संवसारांत न्ही. हांव एक बरो खेळगडी जाल्यार मात्र ह्या मॅन ऑफ द मॅच जावन दी खंयचेय जावन दी म्हाका मेळटा. आनी म्हज्या बदलेक अनेक खेळ्ळे हांव खेळनासतना म्हजे बदलेक अनेक लोक खेळल्यार ते म्हाका मेळूंक साध्य ना. तशेंच मोगाचें न्हू आतां मरण म्हळ्यार ससणीचें जिवीत ह्या सर्गाचें जिवीत मेळ्ळ्यार आमकां मेल्या उपरांत देवान आमकां दिवचें प्रायज जावन आसा. ही आमकां स्पश्ट रितीन आमकां पवित्र पुस्तकांत वाचूंक मेळटा. आनी एक हातून स्पश्ट जावन आसा आमचें जिवीत आमी करेक्ट जियेल्यार ह्या क्रमप्रकार जियेल्यार हांवें व्हडलो पयलें तुमच्या मुखार सांगले प्रमाणे कशें एक खेळगाडी पळय ताका एक रुल्स आसा. रुल्स प्रकार तो त्या स्पर्धेंत पात्र गेल्यार ताका मेळचें जावन आसा फर्स्ट प्रायज या तें इनाम जावन आसा कालय जावन. तशेंच सर्गींचें जिवीत म्हळ्यार आमकां एक रुल्स आसात. आमकां कालें करी जाय कालें करूं नजो हें आमकां पयत पुस्तकांत बरयलां न्ही. कशें रावूं जाय संवसारांत तुवें कशें जिये जाय या जेजू क्रिस्तांव जाल्ल्या कुडल्या तुका सर्गीचें राज मेळटा म्हणून ह्या वांजेलांत खंय बरोवना. आतां स्पर्धेंत पात्र गेल्या हर एकल्यांक फर्स्ट प्रायज मेळना न्ही. ते कोणाक एकल्याक मेळचें करेक्ट दवल्यांक करेक्ट खेळ्ळे खेळगाडीक मात्र करेक्ट टिमाक मात्र मेळचें ते. तशेंच मोगाचें न्हू संवसारांत आमी आमच्या जिवितांत त्या सर्गींचें मुकूट ह्या सर्गींचें इनाम आमकां मेळ्ळा जाल्यार मोगाचें न्हू आमी कालें करचें ह्या रुल्सा प्रमाणे आमी वचा जाय. ताका एक रुल्स आसा ताका एक अंपायर आसा. कशें संवसारांत एक अंपायर आसा पळय तशेंच सर्गार एक अंपायर आसा आनी तो जावन आसा स्वामी जेजू क्रिस्त. आनी ताजे कडेन खंयचेय पॉलिटिक्स ना. ते गेम फिक्स करूंक जायना. ते साद येत ना. आमी कशें तो कारण कितें म्हळ्यार तो देव नितीसो जावन आसा. ताजे कडेन नीत आसा. ताजे कडेन नीत आसा आनी सत आसा. त्या नितीन आनी सतान तो आमकां प्रतिफळ दिता. आनी आमकां मेळचें प्रतिफळ आसा पळय कोणाचें काडूंक जायना. ही आमी समजून घेवन घेवची. ह्या संवसारांत थोडे फावटी फिक्सिंग जाता कालय जाता कितेंय जाता पूण सर्गींच्या देवात ते तसलें चलना. तसलें ना कारण तो नितीसो देव तो सताचो देव. देखून आमी रुल्सा प्रमाणे गेल्यार रुल्स म्हळ्यार ह्या वांजेला प्रमाणे चल्ल्यार खंडीत जावन सर्गींचें जिवीत आमकां देव दितलो. देखून मोगाचें हांवें पयलीं वाचल्या प्रमाणे आमी काल जाय सर्गींचे वयर आमची दिश्ट दवरूंक जाय. कारण कितें म्हळ्यार ह्या संवसारांत आमचें जिवीत शाश्वत न्ही. एक ना एक दीस हर एकल्याक संवसार सोडून वचूंक आसा. हालेलुया. कोणीय जावन तुमच्या मुखार हांव संदेश हांवूय जावन दी ह्या संवसार सोडून म्हाका वचूंक आसा. आनी म्हजे कुटाम कितले व्हडी जावन दी संवसारांत
थोडी उलयतना सांगतात आमचे व्हडले कुटुंब कालय जावन दी बरें ते कितले व्हड कुटुंब असल्यार एक ना एक दीस एक तूं संदो त्या कुटुंबांत हांव येतात आनी कुटुंब ल्हान जावन लास्ट कुटुंब उरना बट एक त्या सर्गींच्या कुटुंबांत आमी प्रवेश जाल्यार मगाच्यान सर्गींच्या कुटुंबा भितर आमी आसल्यार आमी शाश्वत जावन जियेता कारण कितें म्हळ्यार आमी आराधन कसो स्वामी जेजू क्रिस्त तो जियोंचो देव जावन आसा आनी आमी जिवंत देवाची भुरगीं जावन आसात तो आमच्या पातका पासून कुर्सार मेल्लो आनी तिसऱ्या दिसा तो जिवंत जालो आनी निरंतर जियोंचो जावन कसो तो तिसऱ्या दिसा जिवंत जावन सर्गार जियेतागी या आमच्या मध्ये जियेतागी आमच्या कुटुंबा मध्ये जियेतागी तशेंच मोगाचें न्हू आमी ताजे थंय विश्वास दवरून ताज्या उतरा प्रमाणे चल्ल्यार आमी मरण पावल्यार आमी ताजे थंय निरंतर जियेता हालेलुया देखून मोगाचें न्हू आमी जिवंत आसतनाच ताजे उतरा प्रमाणे आमी चल्ला जाय आमकां वाचूंक मेळटा न्ही की लाजर मागीर ग्रेस्त मनशाची वापरान आमकां कशें वाचूंक मेळटा एक दीस दोगी मेले उपरांत काले गेले लाजराक ह्या एक सर्गाची जिवीत म्हळ्यार पॅराडायज थंय ताका व्हरून दवरलें आनी तशेंच त्या ग्रेस्त मनशाक हेंकोडाच्या उज्यांत घाले म्हणून आमकां वाचूंक मेळटा आनी थंय काले घडलें मोगाचें न्हू त्या ग्रेस्त मनशाचे व्हडले कुटुंब त्या कुटुंबाकारांनी काले गेले हाजे बसत मस्त मागणे गेले हाजे आत्म्या बसत कोणाच्या ग्रेस्त मनशाच्या पूण ते मागणे ते उपकारा पडोना आतां आमी सादारण आमी तशें करता आमी चिंचे कोणी मेल्यार आमी ताच्या आत्म्या बसून देवा ताका सर्ग दी ताजी पातका बक्षी म्हळ्यार ते जावंक साध्य ना तशें आमकां वांजेलांत आमकां पळयत बसप इंगी आमकां ताका प्रूफ ना ताका प्रूफूच ना आमी मेल्या उपरांत आमची झडती सुरू आमी एक पटी देखून मगाचें न्हू ह्या संवसारांत देवान आमकां अवकाश दिला आनी आमच्या आत्म्या बसत आमी आतांच मागणे करी जाय आमी आतांच सक्कड खोटेपण सोडी जाय राग मोसोर हागे ते पुरो हांगा संवसार सोडी जाय आमी आनी एकामेका मायान आनी मोगान आमी जिये जाय त्या व्यक्तीक मात्र ते सर्गींच्या कुटुंबांत ह्या देवा सांगाता जियोंक साध्य म्हूण आमकां पयत पुस्तकांत वाचूंक मेळटा देखून संवसारांत अन्याय करन संवसारांत नाका जाली कामां करन संवसारांत देवाचे उतरा प्रमाणे चलनासतना संवसारांत कोणाक गौरव दिनासतना ताजी आस्त भितर घालची हाजी आस्त भितर घालची ताजे पयशे भितर घालचे असलो मनीस मरून ताजे आत्मा बसत तूं कितलेय ससनांच्या जिविता ससनाच्या जिविताक दी म्हूण मागणे गेल्यार ते मागणे आयकूंक साध्य ना कारण कितें म्हळ्यार लाजर मागीर लाजराच्या आनी ग्रेस्त मनशे वापरांत तक्षण घडटा ते एकल्याक वचून अब्रामाच्या कुशीन दवरलो आनी एकल्याक वचून एवकाड आनी एकल्याक ग्रेस्त मनशाक एवकाडा गेले तशेंच घडटा एक पटी मेल्ले कुडले ताका झडती जाता ताजी प्रेज द लॉर्ड देखून मगाचें न्हू आमी जिवंत आसतना आमी माया मोगान जिये जाय एकामेकाक बक्षी जाय आनी चड देवाच्या उतराक आमी महत्व दी जाय आनी सोम्य जेजू क्रिस्त आमी आमचे दिश्ट दवरी जाय पयले हांवें वाचले प्रमाणे आमी काले करचे आमचे दिश्ट त्या सर्गींच्या देवाते आमी दवरी जाय आमचे दिश्ट सर्गींच्या राजा वयर दवरी जाय आमी अशें मागणे करचे सोम्या जेजू हांव ह्या संवसारांत जिवंत आसा सोम्या जेजू म्हाका ते सर्गींचे राज जाय हांवें त्या सर्गींच्या राजाक तुजे सरशी येवन पावो जाय म्हळ्यार आशे आमचे भितर आसा प्रेज द लॉर्ड देखून मगाचें न्हू आमी काले करचें आमची दिश्ट या आमचे आशे आमी काले करचें त्या वडलो पयले आमी वचले प्रमाणे आमी काले करचें हांव परत रिपीट करता मगाचें न्हू कोलोसेकारांक बरयलें पत्र 3 अध्यायांत 1 वाक्य क्रिस्ता सांगता जर तुमी जिवंत जाल्या तर सर्गींच्यो वस्तू तुमी अत्रेगा आमीन थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा संवसारी वस्तूक गमन दिनासतना सर्गींच्या वस्तूक चड मन दिया वय मगाचें न्हू संवसारी वस्तूंक गमन दिनासतना सर्गींच्या वस्तूक चड मन दिया कारण कितें जाल्यार आमचो देव सर्गार आसा आनी आमी आराधन करचो स्वामी जेजू क्रिस्त बापाच्या उजव्याक बसला म्हणून आमकां ह्या देवाच्या उतरांत ह्या पवित्र पुस्तकांत आमकां स्पश्ट रितीन वाचूंक मेळटा देखून मगाचें न्हू चड आनी चड आमी काले करचें आमी देवाच्या उतराक महत्व दी जाय सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या चड आनी चड देवाचो मोग करया आमी प्रथम स्थान फर्स्ट प्लेस आमी कोणा दी जाय जेजू क्रिस्ता दिवया आनी जेजू क्रिस्त नीज देव जावन आसा
कोणेय चिंचे नाका जेजू क्रिस्ताक सोडून दुसरो कोणसोगी देव ह्या संवसारांत ना हे आमकां पवित्र पुस्तकांत वाचूंक मेळटा. आनी स्वामी जेजू क्रिस्त कशें जिवन जावन बापाच्या उजव्याक बसला की तशेंच ताजी इच्छा जावन आसा आमी संवसारांत जिवचे मनीस ह्या संवसारांत जे पयन मुग्धात आस ताज्या सरशी शाश्वत जिये म्हणून ताजी खुशी जावन आसा. देखून आमी काल गरजे आमी सर्गींचे वस्तू आमी आत्रेक म्हणटा सांब पावलू कोलोसकारांक बरयल्या पत्रांत. हे जिवीत संवसारी जिवीत शाश्वत न्हय मोगाचें. आमी संवसाराक येताना कितेंय आडोना हांगा तावन कितेंय व्हरूंक जायना म्हणून आमकां वाचूंक मेळटा, तेंय वाचूंक मेळटा. देखून मोगाचें न्हू आमी काल गरजे हे बरी क्रिस्तीय जिवीत आमी संवसारांत जिवंक आमी प्रयत्न करया. आमी माया मोगान जियेया. हालेलुया. आमी ताजे उतरा प्रमाणे जियेया. त्या दाळा मात्र त्या सर्गींच्या राजाक सर्गींच्या कुटुंबाक आमकां वचूंक जाता. आनी सर्गींचे कुटुंब म्हळ्यार ते संतोशाचे. हालेलुया. आमकां उगडापणान बरोवन आमकां तशें वचूंक मेळटा. थंय पिडा ना. हालेलुया. थंय रडणें ना. कारण देवूच आमचे दोळे पुसता. देवूच आमचे दोळ्यांत असली दुखां पुसतलो म्हणून आमकां वाचूंक मेळटा. खंय ते सर्गार ते आमकां प्रकटणे रिवोल्युशन ह्या उगडापणाच्या पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटा. देखून आमी मोगाचें त्या राजाक आमी रिगाज जाल्यार आमी काले करचें आमी नितीन सतान आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी चला जाय. आमच्या मोतीन तें आसा जाय. कोणीचे आमी अशें न्ही आमी संवसाराचे म्हणून ह्या संवसारांत आमकां संवसारांत सक्कड म्हूण जिवचें न्ही. संवसारांत आमी जिये जाय. एक हो संवसार आमकां शाश्वत न्ही. आमी काले करचें सर्गींचे वस्तू तुमी अत्रेक म्हणल्या बरें आमी ह्या सर्गींच्या जिवितांत आमी चड आनी चड आमी महत्व दी जाय. आनी त्या दाळा त्या सर्गींच्या कुटुंबाक आमकां वचूंक जाता. हे जावन आसा दैवीक कुटुंब. हे जावन आसा देवाचें कुटुंब. दैवी कुटुंब म्हणून आमी आमच्या घराच्या बागलांत बरयले कुडले आमी ताजे सांदे जावंक साध्य ना. हालेलुया. दैवी कुटुंब म्हणून आमी कंतार सांगल्या कुडले दैवी कुटुंब म्हणून आमी मागणे गेल्ले कुडले आमी ताजे सांदे सांगूंक साध्य ना. दैवी कुटुंबाचे सांदे जाय जाल्यार आमी काले गरजे मोगाचें न्हू आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे चला जाय. पातकी जिणी सोड न्हू सताच्या जिणेंत ह्या पवित्र जिणेंत आमी जिये जाय. पवित्र जिणी जियेतल्या व्यक्तीक मात्र त्या दैवी कुटुंबाक ह्या देवाच्या कुटुंबाक वचून सांदो जावंक ह्या त्या देवातय निरंतर जियोंक जाता. मोगाचें न्हू तुमी बॉर्न अगेन इन जीजस क्रायस्ट म्हळ्यार एक कुटुंबाचें चॅनल जावन आसा. देखून आमच्या कुटुंबा सांगा तुमी रावा. आमी तुमचे पासून खंडीत मागणें करता. आनी बॉर्न अगेन म्हळ्यार एक पयशां पासत या पब्लिसिटी पासत करचें न्ही. म्हाका हाची गरज ना मोगाचें न्हू. म्हाका एकच ताशे सोम्यातय सोम्याच्या कुटुंबातय तुमी स्थिर रावा जाय. हें सत मोगाचें. हाजे भायर म्हाका खंयची आशय ना. म्हाका पब्लिसिटी जावन दी ह्या चॅनला मुखांतर हांवें पयशे करी जाय या म्हाका नांव यें जाय म्हाका तें जाय हें जाय म्हणनाका. देवान म्हाका दिला मोगाचें. म्हाका जाय जाल्लें देव मागणें केलें देवूच दिता म्हाका. देखून म्हाका एकच एक उद्देश आनी एकच एक म्हणजे काळजाची आशा जावन आसा क्रिस्तव कुटुंबांत जल्मून पळय आमचे कितले वर्ते भागते. आमकां भायर वचून लोकांक सुवार्ता सांगून क्रिस्ताक परगट करचें काम आमकां आसा. बट आमकां तशें न्ही आमी ऑलरेडी क्रिस्तव. आमी ऑलरेडी क्रिस्तव. आमच्या घरा वांजेल आसा. आमकां क्रिस्ताची वळख आसा. बट खरी वळख आमकां ना. आमी चिंचे काल क्रिस्ता म्हणून सकाळी एक मागणें सांजेर एक मागणें केल्ले कुडले आमचें जिवीत देव बेसांवांनी भरतालो म्हणून मागणें रजार आमकां जाय. मागणें जाय वांजेला प्रमाणे आमी मागणें करी जाय. बट ताजें पयले काले करचें आमी ताजे उतरा प्रमाणे चला जाय आनी त्या सर्गींच्या विशयांत आमी आलोचन करी जाय. त्या दाळा मात्र त्या कुटुंबा भितर आमकां प्रवेश जावंक जाता आनी ताचो सांदो जावंक जाता आनी निरंतर जावन त्या कुटुंबांत आमकां जियोंक जाता. एक मागणें करून आयचो संदेश हांव आखेर करता. थँक्यू जीजस. वर्गांत तुका सोम्या जेजू. मोगलाप तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. अब्राहम इजाक याकोबाच्या देवा आमच्या मोगाळा बापा आमी तुका अर्घां दिता. वय बापा हो संदेश दिवन तुज्या पुताच्या कुटुंबा भितर सांदो जावंक तुवें म्हाका अवकाश दिल्ल्या हांव तुका कोणी जावन हो म्हजो संदेश आयकतले हर एकल्या पासून मागणें करता. काळत्या काळजान मागणें करता. हालेलुया. तुजी दयाळ्याची दिश्ट ह्या म्हज्या विक्षकाचेर तुवें दवरचें म्हूण मागणें करता.
हे चॅनल तुवें म्हाका दिल्लें बाबा, हे चॅनल तुवें म्हाका दिल्लें काल्याक म्हळ्यार तुज्या पुताची ओळख ह्या तुज्या पवित्र पुस्तकांत बरयल्लीं उतरां प्रगट करूंक तुवें म्हाका जबाबदार दिलाय बाबा. आनी हांव एक सेवक जावन एक पास्टर जावन मागणें करता बाबा, कोणी जावन हर एकल्यांक कोणी पिड्यांत आसल्यार जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तांकां भलायकी दी म्हूण मागणें करता. तुजी खंयची पिडा जावन आनी समाधान नाटले कुटुंब आसल्यार त्या कुटुंबा भितर दैवीक समाधान दिजे म्हूण मागणें करता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. खंयचेय खोटे स्पिरीट जावन जेजू क्रिस्ताच्या नांवान त्या कुटुंबांत वचून दी म्हूण मागणें करता. आनी त्या देवाक स्वतान आनी आत्म्यान आराधना करूंक तांचे दैवीक दोळे उक्ते करून मागणें करता. थँक्यू फादर, थँक्यू फादर. तुका सो महिमा बाबा, तुका सो वर्ग. हे मागणें तुझे एकल्याच पुता आमच्या सोडून दरा सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मागें, सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मागून घेता बाबा. आमेन, आमेन, आमेन. गॉड ब्लेस यू.